येतो सिंपल ड्रेस पॅटर्न भितर ब्लॅक घायला तेक पावोवपा वयता आतां शॉपार येयलां एक लुगट सोदूं खूंय मेळना 2 दीस जाले मागीर हिंगा मेळ म्हाका शॉपिंग करून आत्तां येयलां हांवें चोय लुगट हाडूंक गेल्लें तेका बाई सदां आपल्या प्लेन सिंपल ड्रेस शिंव म्हणटा तेका हाडाय तेका 2 हाडाय आनी म्हाका एक कुर्ता करपा हाडाय आनी आनी कोणाक गेलो लुगट आत्तां गेलोलें 12:30 वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल कशें आहाय तुमी सगळीं आवाज बरें केस बी चिपकू जाले ते हेल्मेट आनी घालूंकू पड न्ही आवाज बरें आनी हांव समजा तुमी बरी आहाय टॉप घाल ना ते मॉडिफाय टॉप आतां कितें करून तें तुमकां सांगाय कॉमेंट सेक्शना ओके आनी ओके केन्ना मोठ जाता केन्ना बारीक जाता तेश करून चोय आज हांव फिश फ्राय कोता येता ग्रीन मसाला लायन 4 पीसीस चिकना फ्राय केले हांवें तो नाजरे खावपाक कुस्तार कोता एश कोन्न फ्राय केलोलें आयज परत करेला भाजी ही आमगे आसोता चडशी चोय आतां हें लेस आहा न्ही हांव म्हण तूं लेस आनी मॅटेरियल बारबो कोता एक लेस आहा मॅटेरियल आहा आनी प्लस लायनींग आहा चोय लायनींग आहा तें शॉर्ट हें केलां सो एकाय बी लावपा जाता ग्लू लायनींग आनी एक ग्लू लायला आनी एकाय ग्लू लावपा जाता चोय हें अशें करून स्टीक करपाचें ओके ड्रेस बाग कांय काडोना बिस्तें नुस्तें येयलें फ्राय केलां आनी येतोय हांव काट करपा लागोलें येतोय हें एक लुगोट हाडा बाये सादें आनी हें एक लुगोट हाडा चोय येतोय कुर्ता शिंव मागीर कुर्ता शिंवोन दाखयतलें चोय ड्रेस जालो म्हगेलो आनी कुर्ता काट केला तो मागीर शिंवतलें ओके हो ब्लॉग हिंगा एंड कोता मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान मोग आसूं